योगायोग, योग अदृश्ट हे शिवाय आमकां सगळें प्रपंचांत मेळना. मनुष्य जन्म परमात्म्याला अनुग्रह, विद्या उद्योग परमात्म्याला अनुग्रह. कसं आमकां पुरा मेळ्ळा आसा ते देवाल्या अनुग्रहान प्राप्त जालें. स्थान मान पोजिशन, धन संपत्ती तुमकां सण म्हणटा तें देवाल्या अनुग्रहान आसा. उत्तम आरोग्य, सुबुद्धी, नवरात्री उत्सवात पाठ घेवचे हे आमी देवाला अनुग्रह. पण लोकांचे आयनात. आज प्रपंचांत मनुष्य कसं करता म्हणपाक गोतना. वी आर एमलेस, डायरेक्शनलेस. आता तुमी एक अवलोकन करयता, तुमकां कसं करता म्हण गोत दिवसभर काम करतले गोता म्हणटा माडटा येतले उदक माडटा येत. तुमी एत्तेन गाडी पळयल्या बैला गाडी, बैल बांदला ताका, तो वता पुरतो ताका कसं म्हणून गोतना. कबेन कब्बा गाण पळयलें तुमी, ताका तें रेड्ल बांदिल्लो आसता कोणाक. हे म्हणटा तशें भोंवता उरता तें संवसारान आमकां खंय जालें म्हण कोण हे म्हणटा बाबा घालता उरता कडे. आतां फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर वर्किंग, तो कोण ओनर की बॉस म्हणटा तशें आयकुका. घरांत जर घेतल्यार बा म्हण सांगता ते बायलेन आयकुका. सो आज आमगे ही परिस्थिती कशी जाल्या म्हळ्यार प्रपंचांत तो कसं करता म्हण ताका गोतना. तो विचार करा, दिवसभर यू आर वर्किंग, हाऊ मच इज मिनिंगफूल अँड हाऊ मच इज मिनिंगलेस. म्हळ्यार कितले अर्थपूर्ण आनी कितले अर्थहीन आसता. आनी तुमकां कितलें दिसता, कसं दिसता अर्थपूर्ण कितले अर्थहीन कितले म्हण. अर्थपूर्ण कितले अर्थहीन कितले. आतां इफ यू टेक स्टॅटिस्टिक्स, देवाला कितले करतात तुमी पर डे, 5 minutes 10 minutes कितले करता न्ही. सो आउट ऑफ 24 hours 24 तास दिवसांत आमकां मेळटा. तान देवाला कितले करचें, अर्ध घंटा, केलो 10 minutes 5 minutes 10 minutes अशें. म्हळ्यार हे आउट ऑफ 24 hours तुमी अर्थपूर्ण करचे खाली 5 minutes. कितले 5 minutes की अर्ध घंटा 1 घंटा. आनी रिमेनिंग ऑल आसता पळय इट इज अर्थहीन म्हळ्यार मिनिंगलेस एक्टिविटी. थंय विवेक मनशाक येवका, वॉट इज कॉन्ट्रिब्युटींग, विच इज मिनिंगफूल आनी विच इज मिनिंगलेस. हें स्टार्टींग पॉयंट. हें अध्यात्म जिवनाचें स्टार्टींग पॉयंट कसं म्हळ्यार ही शूड नो, म्हळ्यार तो गोत तुका हांव कसं करता तें योग्य आसा की अयोग्य आसा की म्हूण. आनी आज आमी पळय करता आसत तें अनर्थाक कारण म्हण आमकां गोतना. तुमी कसं करता आसा पळय तें अनर्थाक कारण जाता. अर्थ म्हळ्यार पैसा, संपत्ती, गोल्ड हें पळय अनर्थाक कारण. आतां जाण पळयला तुमी पेपरार येता ಮನೆಯಿಂದ ಬಂಗಾರ ಕಳ್ಳ ರಾತ್ರಿ ಬಂದರು. ಕಳ್ಳ ಯಾಕೆ ಬಂದ, ಬಂಗಾರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಉಂಟೇಳಿ. ನಾಲ್ಕು ಚೋರ್ ಏನ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಅದು ಗರೀಬಲ್ಲ घर चोर वचके पळयना. म्हळ्यार खंय जालें म्हळ्यार अनर्थाक कारण कशें जालें म्हळ्यार ही संपत्ती अर्थच आमगेलें अनर्थाक कारण जालें. आनी बरेचशे लोकांच्या जिवनांत आज मर्डर जाता फॅमिलींत. बापाय पुता मारता, पूत बापाय मारता, भयण आनी मारता आसते निमित्त. खंयची आमी सेक्युरिटी म्हण स्वताची तेंच आमकां इनसेक्यूर जाता आसात. ताका एक दृश्टांत दिला परमहंसान. हें दुख्खाक मूल कसं म्हण आमकां गोतना. आमी अशें लागता की आमी कसं करता तें सुखाक मूल म्हूण, बट वास्तवीक इन रियालिटी तें दुख्खाक मूल. तें दृश्टांत तशें आसा. आतां मीनगार आसा न्ही, तो पळय फीश धरता आसा नेट घालून आनी मेळच ना तांकां फीश मेळटा. तेन्ना एक हद्द पळयता, ते काण घेवन वता. पयर पळयता नॅचरल काय येयलो तो पळय पळय तो पळयता तांकां जायना आयले घेवन गेला तो मांकड कशें वतात.
हें कायल्यान पळयलें. तेगेले तोंडां मासोळ्याचें कायल्यान पळयलें. हद्द घेवन वता आसता आनी पुरो कायलो म्हाका लागलें. अशें गेल्यार कायलो अशें येता, अशें गेल्यार तशें येता, अशें गेल्यार तशें येता. खंय गेलें की कायलो सोंडाय. मागीर हें नर्वस जालें, कोण हद्दूक नर्वस जालें, तें पळोवन वता. पळोवन गेले नंतर कायलो सोडून गेलें. हद्दान बसून विचार केलो, हे कायलो मुगेलो कसाय म्हाका लागेल. मागीर ताका कळ्ळें मुगेलें कसं नाशिल्लें पळय ताजे खातीर हें लागलें. आतां प्रपंच दृश्टीन जर घेतल्यार हें पळय प्रपंच केलो कायल्या वरीच. तुमगे लास्ट म्हूण येतात ते पुरो नाजाल्यार ताणें कितलो लोक आयले तुमगेले की कोण आयले की आतां पुरो सांगपाचें ನಮ್ಮ ಅಳಿಯ ನಮ್ಮ ಕಾಕನ ಅವನ ಅಳಿಯ खंयचे तरी संबंध लायतात पयशे आशिल्ले तेन्ना आनी गरज जाले नंतर ನಮ್ಮ ಸಂಬಂಧ ಇಲ್ಲ ಹೊರಗೆ ಹಾಕಿದ್ದವನಿಗೆ ಮನೆಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ಹಾಕಿದ್ದವು ಅವನ ತಿಳಿಯಿಲ್ಲ पूण केन्ना पयशे आसा पोजिशन आसा तेन्ना पोला लोक आमगेले म्हणटा पळय साखर आशिल्ले कडेन मोग येता म्हूण सो पगार आशिल्ले तेन्ना लोक येताचे आनी हें दृश्टांत वेरी रिलेवंट दृश्टांत आसा आमगेले सो पयशे आशिल्ले तेन्ना तुमगेले मातशे लोक येताचे हे प्रपंच तशें आसा आतां अनेक प्रॅक्टिकल एग्जांपल घेतल्यार मिनिस्टर MLA जनरल मॅनेजर पुरो म्हापशी वताचे मिनिस्टर म्हापशी केन्ना तो इलेक्शनाक डिफीट जाता मंत्री पदवी वता कोण आसा पळय तेगेले कोण हांव पळयलें प्रॅक्टिकल हांव पळयलें गोंयांत स्पिकर फस्ट टायम तेन्ना गोंयान लिबरेशन जालें न्ही गोपाळप्पा कामत म्हूण आशिल्लो एडवोकेट तो स्पिकर तेन्ना स्पिकर म्हळ्यार तेन्ना गाडी कितें पुलीस कितें हें पळय तशें मागीर परत पावलांनी गेले न्ही एक दीस एकलो उलयना तेगेले हांव पळयलें स्पिकर पोतास एकलो उलयना तेगेले अनेक एग्जांपल हांव पळयलें मिनिस्टर आशिल्लो तो येता वताना तेगेले परत दादागिरी रुबाब पळोवका पूण पळयलें मिनिस्टर परत हाव दे बिहेव एक वेळ तो गेलो म्हळ्यार मिनिस्टर गेली MLA परत जालें ना आनी मार्केटाक गेले तेन्ना पुलिसान केस घालता गेलो रॉंग सायड म्हणून पार्किंग केलें म्हणून पुलिसान केस घाली म्हळ्यार केन्ना पवर आसा तुमकां केन्ना तुमगेलो पयसो आसा तेन्ना पुरो लोक तुमकां रिस्पेक्ट दिताची आनी गेले नंतर हें वताची हें सत्य म्हणून आजी तुमकां सांगता काय म्हळ्यारी कसं ना जाल्यार कोणी येनाची म्हण देव कसं सांगता परत काणी घेता तुमगेले तुमकां लोकांना म्हाका येवच नाका सो देव कसं सांगता तुमी चॅम्पल जावच नाका आनी परत तुमकां घरा येताची खंय ना जाल्यार कोणी येना दिवचें पडटा आशिल्ले तेन्ना खर्चा येताची आनी ना जालें तेन्ना खंय दिवचें कसं तुमी कितें म्हणटा कोण घरा येना सो आजी तशें म्हणटात संत लोक पुरात भक्त लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवाचो आशिल्लो काण घे म्हूण आनी ताका गो तसो देव सोण घालना म्हूण काण घे म्हण धैर्यान कसं म्हणटा की म्हळ्यार देव उपास घालना आमकां देव कशें तरी आमकां रक्षण करता म्हूण सो भक्ती आमी अशें करता की देवाली ताका अद्भुत स्वरूप घेवता तें खंय स्वरूप घेवता तें अद्भुत भक्ती आनी भक्ताक तो कसं करता म्हणून कळना खातकी ना की जेवतकी ना की तें पुरा आतां उदाहरण जर घेतल्यार पयलीं हांव परत स्कूटर चलयता तशें गुरुजी वांगडा हाडलें मागीर एक स्टेज हांव पळयलें खंयचे गेलो आसा म्हणून म्हाका कळना वयर वताना न्यूट्रल पडटा गाडी तें म्हाका लक्षांत गाडी रिवर्स येता तेन्ना हांव म्हळें नाका न्ही ह्या कंडिशनार ड्रायव्हिंग करचें नाका म्हणून तेन्ना ही वेहिकल सोडलें ताजे बंद परत परफेक्ट वता आशिल्लो केन्ना म्हगेलें सेव जावंक आशिल्लें तें परत करेक्ट आशिल्लें हांव अद्भुत भक्त अशें म्हणना तशें एक स्टेज येता आमकां कसं करता म्हणून तुमकां कळना तांकां सो आजी हलादारी म्हूण एकलो रामकृष्ण परमहंसाचो शिश्य आशिल्लो आतां कशें बापाय भक्त पोत भक्त रॅर कॉम्बिनेशन बायल भक्ती चेडूं पुरो भक्ती लास्ट टायम तुकाराम आमी एग्जांपल दिलें तें चलयलें दोळी भरो म्हणटा तो दोळी भरो कोण आहाय म्हणून कळ्ळें आनी खंय गेले की दोळी भरना तागेली भिक्षुकाल जोळी इतलो सान न्हय ती तुमी पळयलें जोळी भिक्षा मागताली जोळी इतली सान आसता इतलें घाल्यार भरता ती जाल्यार तो खंयची योग आशिल्लो कोणाले ताका जोळी खंयची भरक आशिल्ली भक्तीची भरक आशिल्ली ताका जोळींत कसं घालता आशिल्ली ताका कोणाली भक्ती कितलो म्हणून पळोवचें आयलो तो
आनी येता येता कोणाक घालता की तें कळना, पुरा वता सकल खंय वच म्हणून कळना. इतूच घालता भात की तांदूळ पुरा घालता धान्य पुरा वता. मागीर तुकारामा घरा येता, म्हाका सांगलें म्हणजे म्हळ्यार कसं जालें म्हळ्यार भक्त कशे आसा म्हणून पळयात. आयज तेन्ना हांकां पाप कसलें ना, खंय तांकां मागून हाडलें. तितलो पाप अशें घेवन तें गंवा पीठ आसा पळय हाडून कोई है जोड़ी भरने वाला म्हण, अगर घरा एकूच स्लोगन गेले म्हणजे जोडी भरतलो कोणाच की म्हण, कोई है म्हण कोणागेर गेले जोडी भरना, महाराज म्हणटा जोडी भरना गेले हांगा थांबा म्हणटा ती राबा म्हणून गेले कोण तुकारामाक चल्ली आनी इतलेंच घालता जोडी भरला गेली. ताका कळटा ही चल्ली आसा पळय खंय की भक्तादी चल्ली ही. मागीर ते म्हणटा तूं कोण म्हणा म्हण पळय तिका तें उलोवचें आनी थंयच भास मी तो बाची मुली म्हणटली तो बाची आनी चडून परत म्हणटा पळय माया बाप इत्तालो भक्त म्हणटा म्हगेलो बापाय विठ्ठल भक्त म्हणटा. आतां पळय भक्ताली चल्ली भक्ताल बायल तांगेल भक्त पळय कशें स्पश्ट जाता म्हण एक घरांत भक्त जर आसले न्ही तांकां शें जाता पळय. तसो तो हलादारी म्हणलो स्वामी परमहंसालो शिश्य तागेलो बापाय एक दुव्या घर भायर सरला. दुव्या घर भायर सरता तेन्ना कुळार भायर सरता तेन्ना तुमी केन्ना डायरेक्शन चुकयलें आसा की कोणें डायरेक्शन चुकना. दुव्या घर वताना आनी कुळार वताना बापाय घर वताना कोणें चुकना. तो हलादार अशें वता आसताना उमेदीन गेला दुव्या घर वता परत करून परत खाण घेवन गेला. वाटेर सुंदर ताका फूल मेळ्ळें आनी बिलोपत्र मेळ्ळें. ते परत खाण घेतलें खंय खाण घेवन कशें गेलें काय म्हळ्यार कुलदेवा घेवन गेलो. 500 किलोमिटर कुलदेवा गेलो आनी थंय वचून कुलदेवा गेलो वापस आयलो. ही अद्भुत भक्ती. तो कसालो भायर सरलो कळ्ळें. दुव्या घर वता म्हणून गेल्लो कळ्ळें. आनी दुव्या घर म्हळ्यार मोग आसता न्ही नॅचरली दोन म्हणून आसता जाल्यार हो कशें करता म्हळ्यार ताका देव धुव्याकेंत वयर घाला. आतां आमकां तेच लेवल आसात खंयचे पोत धूव म्हूण आसा पळय ती भक्त क्रॉस म्हळ्यार धूव पुतनाक तशें म्हूण न्हय म्हळ्यार खंयचे प्रकार भक्त आसा पळय. सो आज आमी कशें की थोडे भक्त करपाची आनी कशें की आमी खंय की पावले अशें म्हणून आमगेली एक कल्पना. सो हांव केन्ना म्हणटा इफ यू एनालायज न्हय वेर यू आर हियर ओनली. तुमगेलो भक्त केशें म्हळ्यार तुमी स्टार्टींग पॉयंटार आसात आनी फस्ट गियरार हांव पयलीं म्हणलें आसा. आतां गाडी 6 गियर 7 गियर गाडी आयल्यात कळ्ळें. आतां तुमी टॉप स्पिडार वचका हे लेवलार आनी तुमी वचनाची म्हळ्यार थंय मायंड इनहिबिशन म्हणटा पळय ताच्यान तुमी पार जावन येवका. थंय अद्भुत भक्ती सर्व लोकांक करता. सर्व प्रेरक महाविष्णू देव सर्वांत आस केलो आस न्ही तुगेलो आस केलो आनी भंय कसो लागलो तुगेलो आस केलो आनी कसो लागलो प्रॉब्लम घेवन येता आसवय न्ही. सो सर्वांत कडेन पुरांत देव आस की ना आस केलो आसा. सो तुमी आतां खंय करतात म्हळ्यार श्री हरी वासस्थान प्रत्येक लोकांले देवी देव स्थान हांगा आसा. देव आनी देव हांगा स्थान आसा हें तुमी पक्का करता. देव केन्ना आसा तुमकां खंयचे भंय कसो लागलो खंयचे भूत खंयचे प्रेत कसो न्हय करना तुमी. हे कॉन्फिडन्स तुमगेलो उरता की देव म्हगेले आसा. आनी केन्ना अशी धैर्य येता पळय ते कोणूय येना तुमगेले देवाला कोण येतले पण धैर्य कोण करना. ना म्हणल्या नंतर तुमकां अटॅक करता. सो वेन द मायंड इज वीक केन्ना तुमी वीक जाताचे तेन्ना पोला तुमकां अटॅक करता. एक एग्जाम्पल जर घेतल्यार तुमी मस्तळ पळया वॉटेल सुणें म्हाका येता तुमकां तुमी कशें करता ती सुणें म्हाका कशें करता बट घेता वय की न्ही मागीर सुणें कशें करता जास्त जावन धांवतात ती आतां मांकड पळय डेली आमी पळयतात मांकड म्हाका शेता केला हांगा तयार कशें करता तुमी बट घेतात कशें करता मांकड मांकड सो विवेकानंद कोण म्हाका दिसता काशी वताना स्वामी विवेकानंद पुरो मांकड लागला गेलो म्हाका आनी हो भिवन धांवता लागलो आनी हे मांकडार सुणाल एक हें कशें आसता म्हळ्यार सुरय एक येता न्ही मागीर 10 लोक येतात
मांगडच तशीच प्रेरणा तुम्ही एकल गेलं अनेकदा येतात तुम्ही भेटतात परत मागचं धावून येतात हो धावता असं कळले मागे राखे कसं विचारायला हांव कसं ब्रह्मचारी मग मागडाक घेऊन धावता असा आम्ही कोण की म्हणून तू कसा ब्रह्मचारी म्हण हा वयच्या दिस नाही उलटा दाबला उलटा दाबल्यानंतर खंय मागड तुम तशी कळले मागचेपर्यंत लाभला जाल्यार भेटना तुमकां मागचे येतात ते खंय गेले की सोडनात तांकां एक मजा जातात तर त्या प्रकार हे विश्वास सर्वांक उरका श्रीहरी सर्वांत आसूं आनी आज तुम पर एडमिट केलें देव आमगेले आसूं म्हणून आज तुमी कशें म्हळ्यार खंयचें एक टेन्शन प्रॉब्लम मनांत हाडचें ना आनी आसूं तें प्रारब्ध आसता तें बघून काड प्रत्येकाला प्रारब्ध आसा न्ही अदृश्ट लेखा सर्वांतरामी सर्व प्रेरक आज तुम्ही हांगा येवन बसशाक कोण कारण देव महाविष्णून प्रेरण दिलं की आज बसा नवरात्री उत्सवांत पार्ट घेया म्हणून कोण प्रेरण केली ईश्वरान म्हणजे महाविष्णून तुमकां प्रेरण दिलें सो आतां पयलीं अवलोकन केल्लें आसा दुर्योधनाक कसलें प्रेरण दिना म्हणून नवरात्री बसतात आतां लोक परत सर्वांत जर हेरे घातल्यार हांगा जाग उरनाशिल्लो आमकां गांवचे लोक परत येवन बसले रावले कळ्ळें तांकां कसलें प्रेरण जायना त्या प्रेरण कसलें जायना की म्हळ्यार तांगेलो स्वभाव आनी गुणधर्म चेंज आसा आतां तुमकां मूल स्वभाव कसो की म्हळ्यार हें यू गॉट सम इन्क्लिनेशन देवाक बद्दल तुमकां थोडें कसं की मुखार वचका इंट्रस्ट क्युरियोसिटी आसा तो देव कसो करता की म्हळ्यार तांगेलो स्वभाव प्रमाणे तांगेले पुण्य फला प्रमाणे तांगेलो कर्म धर्म वासना त्या प्रमाणे तो तांकां प्रेरण दिता एक सिंपल एग्जांपल घेयात भक्त प्रल्हादाल बापाय कोण प्रेरण कशी भक्त प्रल्हादाक देवान कसं प्रेरण दिली भक्ती कर भक्ती वृद्धी कर म्हण ताका प्रेरण जाली आनी हिरण्य कश्यपूक ताका विरुद्ध भावना घरांत तशें आसता पळय थोड्या घरांत तेका वळ तशें येता तूं कसं घेवन बसला म्हणून बामूण म्हणटा ते कोण बायल म्हणटा कळ्ळें हें तुमकां दुसरें काम ना हेंच करता बसता की म्हळ्यार स्वभाव वेगळो आसा वायट कोणी ना सांगता कळ्ळें पण स्वभाव चित्तवृत्ती म्हणटा आमी ते चित्तवृत्ती हें डिफर आसा ताचे खातीर हें केन्ना तुमकां कळटा तागेलो स्वभाव तशें आसा म्हण तुमी ओगी बसता आमी कोणाक फोर्स करता ना तूं यो तूं हें कर म्हण सांगता आमगेलो एक धर्म येना जाल्यार तुमी थंय रावनाका तुमकां टायम वता तशें ताका साध्य जायना तो स्वभाव प्रमाणे देव प्रेरण दिता आतां भक्त प्रल्हादाक भक्ती वृद्धी करून प्रेरण दिली आनी हिरण्य कश्यपूक देवाला विरुद्ध वच म्हण ताका प्रेरण दिली रावणाक तशें सो हें सर्व प्रपंचांत आतां घरांत आसूं कसं आसूं टायम टू टायम देव प्रेरण दिता आनी केन्ना तुमी हे सर्कलांत येताची नवरात्रींत ताका कितलें परिवर्तन जाता म्हण तुमकां कल्पना ना 9 दिवसांक बशिल्ले निमित्तान एक दिवस बसले की मायंडान कसं चेंज जाता ते कल्पना ना आनी तो एक अनफॉर्च्युनेट म्हळ्यार विषय कितलें पुण्य कमायत म्हण तुमकां कळना कळ्ळें की तुमकां कळटा की ना पासबुकान 100 रुपया घाल्यार कळटा की ना फुडलें कशें तुमी पळयताचे पासबुकां कितलें हांगा म्हणटाची कोणा करी पुण्याची गणना त्या पुण्या गणन करचें ना हांगा कितलें संपादन केलें आनी लायक दवर न्ही तुमी लायक दवरलें मागीर तंत उरताची इतलें कावंट केलें कावंट करनाकाची तें देवा सोडिल्लें देव एकावंट दवरता तुमी दवरता म्हणना तुमगेलो पुण्य एकावंट कोण दवरता देव दवरता आनी तुमी मिस्टेक केलें की तो मिस्टेक करना म्हण आज आमगेलें तें पुण्य एकावंट दवरलें म्हण देवान परत भाग्य आमकां दिलें सो तेज्या प्रमाणे देव प्रेरण दिता आनी देवाक तुमी केल्ल्यान कसं लाभ ना आनी लुकसाण करा करना शुवर पण आतां देवान प्रेरण दिली वच म्हण वच नाल्यार ताका लाभ ना लुकसाण लॉस कोणाक लॉस आमकां म्हण केन्ना देव केन्ना प्रेरण दिता पळय तुमी एक्ट करता नाल्यार मागीर तुमकां पश्चाताप जाता आतां कोण म्हणटा न्ही म्हाका तेणें यो म्हणलें हांव गेलो ना देवाक कसं जालें कांय जालें कोण आपयलें ताका कांय जालें म्हण तुमी ताका म्हणटाची देवान दिलें हें आसा पळय इंटेलिजन्सिया म्हणटाची तें तुमी उपयोग करता सद्बुद्धी अशें म्हणटाची सो देव कसं करता म्हळ्यार तांकां तांगेलो स्वभावाचो तें फल दिता हें फल म्हळ्यार पाप आनी पुण्य
सो वाईट कर्म केलं देव खंत मिळाली, तसं पनिशमेंट, तसं स्थिती प्रपंच आणतो. आणि पुण्यकर्म केल्यार सुख असं तुला भाग्य आमकां देव अवेलेबल करून दिता. सो आमी आतां कसं व्हरता तें कमोवका. मनीस शेकलो वता खंय की न्ही. आतां आमगेल्या घरांत पुरो गेले, कोण बाप्पा कोण अम्मा गेले, मातशे गेले की तुमी कोणी गेले कसाले गेले वचकाशिल्ले कसाले गेले आम्ही गेले सध्या वचकाशिल्ले मगेला अम्मा न्ही मगेला कोणी वच नाही म्हणून मनीस एकलो येता. अच्छा यू टेक दिस एग्जाम्पल. परवा उठा येयले की आमी ना तो खंय गेला ही खंय गेले, प्लेस डिफरंट, बर्थडे इज डिफरंट, टायमिंग इज डिफरंट, बट वी हॅव कम टुगेदर. कसाला की म्हळ्यारी देवान कसं की एक आमकां साध्य करचें आमगेले भितर हांगा बसकारिल्लें आसा. सो तुमी आतां हरचे कसले ना टँजिबल म्हणटात तेन्ना कसं नास पळय, आस्ते पयसो घर दार कसं भरनाचे आमी. इनविजिबल कसं आसा अदृश्य ते आमी व्हरतात. ते अदृश्य म्हणटात पाप आनी पुण्य इतलेंच करता आमी. सो तुमी आतां कावंट कसं करता की म्हळ्यार पाप आनी पुण्याची गणना करता आनी खंयचे विचार करनाकात तुमी. हें कितलें जाय तितलेंच करता आनी हें तुमगेलें म्हाका येना. आनी ते म्हणटात हें एक पिडाचें संग्रह करता तो व्हड पिडा खंय ती जाय तितलें स्विकार करता आनी ताजी मागशी आमी पडशान. सो व्यास मुनीक, व्यास महर्षीक लास्ट जालें म्हणलें तुगेलो संदेश कसो तुगेलें तो महाभारत 28 पुराण कोणा टायम आसा म्हूण आज भट म्हणटा मुंज जाले नंतर 108 गायत्री म्हणून भटा म्हणटा टायम ಇಲ್ಲ 28 ಪುಣಿ कर म्हण 28 ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಕಣ 5 ಪುಣಿ कर म्हण 1 ಪುಣಿ मर म्हण म्हणजे भटा गरज असं गायत्री जाते म्हटलं आम्ही कितलं करतं म्हणतात तर सहज म्हणता भटला द्यायला जास्त कर म्हणता की नाही म्हणा भटलांना कसं केलं की मिळाले हे सांगण्याचं म्हणून ना 8 वेळ कर म्हणता 108 वेळ कर ना तो हांव सुमार वेळ पळयलें तू गायत्री जात कितलें केलें म्हणटा का 8 म्हणाला कोण 5 म्हणाला परत लोकांना एक आन्सर येता कितलें जाय म्हळ्यार 8 म्हण कोण सांगितलं भटमामान म्हणा मागीर हांवें असो विचार केलो भटमामाल चूक ना चूक कोणाला अर्थ मिळाली हाका करचें ना तो कसं करता हो करना म्हणून 8 पुणी कर म्हणटा सो मागीर हांव मसलो काम पळयलें आय एम नॉट जोकींग मसलो काम पळयलें तूं कितलें जप करता म्हळ्यार 8 म्हणा ते 8 कोण केलें म्हळ्यार मागीर ताणें डायरेक्टली म्हळें आतां हाका कसं जालें म्हणून वचना भटमामान कसं आनी हाका करचें ना म्हळ्यार हे इंडिफरंट एटिट्यूड आमगेलें आसपा देवा बद्दल हे उदासीनता आसपा वी आर फेसिंग द कॉन्सिक्वेन्स ताजे परिणाम आमकां भोगता आसाची म्हूण हाजी जाती वर्ण सिस्टम जर घेतलं ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य आनी शूद्र आतां ब्राह्मण म्हळ्यार खाली जातीन वर्णान ब्राह्मण न्ही ज्ञान कर्मान ब्राह्मण जावन ब्राह्मण कुलांत जालो म्हण तो ब्राह्मण जायना ते वृत्ती वयर पुरा डिविजन जालें समाजाचें युद्ध करतलो क्षत्रिय कृषी व्यापार करतलो वैश्य आनी सेवा करतलो तो शूद्र शूद्र म्हळ्यार लो न्हय लो कॅटेगरी न्हय ब्राह्मण श्रेष्ठ न्हय श्रेष्ठ कोण म्हळ्यार कोण भक्त आसा तो श्रेष्ठ कोण ज्ञान आसा तो श्रेष्ठ सो जातीन आमकां खंयचे रिलेवन्स ना जाल्यार आमी तेंची जाती मेन करून गेलो वचाय काल एक तुमी पळयलें आसतलें आय लव मोहम्मद म्हणून पळयलें न्ही आतां अशें सूर केलें की तांणी पण आज कशें आसा पळयात तांगेलो हिडन एजेंडा पुरा म्हळ्यार जाती बद्दल हांव उलयना ते पॉयजन म्हणटा पळय प्रत्येक तांकां भ्रश्टाचार आनी तांकां काँग्रेस एक मेन कारणभूत आसता पुरो लोकांक ते इन्क्लुडींग लेडीज तांकां देवचे वच्चे वेहिकलार आय लव मोहम्मद म्हूण पुरा मोहम्मद म्हूण घालता आसत मागीर ते एक तांणी डिबेट दवरलें तेन्ना तो म्हणटा लव म्हण केन्ना यूज करता आमी देहात करता न्ही अशें आय लव दॅट गर्ल अशें पुरो म्हणटा न्ही तो लव म्हणटा लोवर हाजेर येता
सो देवादे कॉन्टेक्स्टाली लव म्हणून यूज करणे प्रेम ते देवावे लव म्हण प्रिती अशें म्हण येना ते आनीक आसूं ते प्रश्न नाही आमकां ह्या प्रेमाचे अर्थ कसो सांगचे म्हळ्यार कांय अर्थ नाही खंयचो फिजिकल रिलेशन नाही प्रेम म्हळ्यार सोल टू सोल कॉन्टॅक्ट देवाक आत्मसमर्पण आत्मनिवेदन ही भक्ती आमी करता देवाक कसं सांगता म्हळ्यार सर्वस्व आत्म तुमी समर्पण करता आनी ते गुरुचरित्रान तुमी परा वाचलें गुरु खातीर तो परा इवन जीव दिवच्याक तयार आसा आनी आतां सांगता म्हळ्यार म्हाका एक प्रसंग जाल्लो आसा तेन्ना म्हाका कळना की गुरू परीक्षा म्हणून हांव तशेंच एक सिच्युएशन पार जाल्लो आसा म्हळ्यार ते बैलाक कशें ते बांदप तशेंच एक सिच्युएशन म्हाका आयिल्लें आसा मागीर म्हाका कळ्ळें हें गुरू एक लील आसा आनी ते तशेंच भयानक वातावरण सिडलो तें पळय येता बुडूक येता तें पळय येता हांव एकलोच जंगलांत तो अशें सिच्युएशन हांव फेस केलें आसूं सो मानव शरीर सहित स्वर्ग लोकांक वचनाका तुमगेलें कसन वचचें म्हळ्यार कसन उरल्या पळय तातूंत तीन देह आसा कारणीक शरीर भौतीक शरीर आनी सूक्ष्म शरीर कळ्ळें तुमकां हें शरिरांत तीन आसा भौतीक ते आफ्टर डेथ स्मशानांत परत वता मागीर कसं दोन उरता कारणीक शरीर आनी सूक्ष्म शरीर आनी तें कारणीक शरीर म्हणटा पळय 12 दीस पसून हांगा उरता ते 12 दीस कशें ताकाची ते कर्ना गेले हांगा उरता तुमी कर्ना म्हणटा पळय कर्ना जाले ते हांगा गुंता उरता म्हण ताका म्हणटा तुमी पेटोवपा ताका वयर वचचो तो ताका मोकळी केले नंतर आनी तांकां वयता 1 वर्स लागता खंय ते न्हय 1 वर्स लागता फुडले वचना तिकडले मोबायल आयले ते रॉकेट आयले ते तागेले ते खंयचे लागना हाजेर बसना ते इट टेक्स टायम इट वील टेक मनी एक वेळा अशें म्हणटा की देवपणी हेल्पलेस आसतलो असहाय्यक आसतलो जाल्यार अवसूल आशिर्वाद आसा पळय केन्ना असहाय्यक जायना म्हण रिपिटेडली हांव तेंच म्हणटा सामकें म्हळ्यार अवसूल मन दुखोवनाकाची लिवींग गॉडेस हाऊस कोण म्हळ्यार प्रत्यक्ष आमगेली देवीची म्हणून आमी हाऊस बाबतींत मन दुखोवनी आज आमी कसं की एक मनुश्य स्वभावान एक शिक्षण प्राप्त जालें तांकां बुद्धवंत जाला पयशे आसा बाप चुक आवसूक पुरा आमी डावन करताची सो हे देवा सोडून आवसूक सोडून खंयचे देवा तुमी पूजा करताची सो हें मस्त लोकांक कातळी इलाज जालें की आमकां आतां दूख जाता आमी आमकां तेन्ना आसलें आमी अशें करनाशिल्लें आमकां कळना न्ही समयुक्त ज्ञान म्हणटात समयुक्त ज्ञान आमकां मेळना म्हणून पुरा जालें सो आतां कोणाक लिवींग आसा तांणी पूण एटलिस्ट कार घेवका आनी ते म्हणटा ते फायनली हाऊस म्हळ्यार देवी महामाया आनी ते म्हणटा ती देवील जर आशिर्वाद आसल्यार तो खंयी वचूं शकता म्हणून आमी हेजे परत नवरात्री बसून तुगेले आशिर्वादाक प्राप्त करचा प्रयत्न करता आसाची ते एक नवरात्रीन जायना ते इतलें नवरात्री केल्यार आनी काम कितें जालें कितलें नवरात्री करता पळय जाल्यार निराश जावची आवश्यकता ना एक दिवस आसा न्ही देव दळ सोडता त्या विश्वास सोडटा खंय जाता देव सोडटा सोडची ना सोडकाची ताणें तळें सोड पसून तुमी भक्ती चालू उरता हें कशें सांगता म्हळ्यार तुमकां परत परत हांव सांगता तें घट्ट जावचें कशें सांगता सेम उदाहरण कशें आसा पळय सेम उदाहरण दिवचें म्हळ्यार डेली जेवता केन्ना तुमी काल जेवल म्हळ्यार सोडटा बीन तशें तें वयत हें सांगता म्हळ्यार तें घट्ट जावचें न्ही तुमगेलें हांवें तुमकां म्हाका सांगलें गोकर्णांत भटजी पुर्णान तेका कसं पिडा शरीर पिडा आनी तेणें गोकर्णाक फोन केलो डेली तुमी रुद्राभिशेक करा म्हण तेल खंयची एक व्याधी हाणें रुद्राभिशेक केलो 20 की 30 दिवस जाले गेले म्हाका बेजार आयलो कोणाक भटाक हाणें म्हणलें तुमी ते डॉक्टराक दाखोवंक आशिल्लें म्हण हो म्हणटा तेणें म्हणलें तुका पयशे दिना म्हण देंवचायले की आतां भटलाक कंप्लेन करता म्हळें एक बेजार आयलो भटाक ना दुसरा तेणें दिना जाल्यार कसं करता मेन गेट आमकां करता वचचें मेळ्ळें ती पुणाक बसल्या आनी हांग आसा मागीर तेणें कसं म्हळें पयस कितले जावं कळ्ळें हांव औषध करना हे रुद्राभिशेक तूं चालू दवर काम
अदभटा कारण दुसरो उपाय ना. तागेले तेज मान्य पयस कितले जावं हांव दुसरो उपाय करना. तेणें घट्ट जालें. मागीर हांवें कंटिन्यू केलें. मागीर तो ताणें म्हणलें, तागेलें स्टेटमेंट भटालें, तो म्हाका म्हणलेलो, देव कितले दिवस दोळ धांपून बसता म्हूण. आनी देवाक दोळ सोडचे पडले म्हणटा ईश्वराला अभिषेक तो सोडचे पडले आनी ईश्वरान दोळ सोडले ते गुण पडले. भट्ट आश्चर्य जालें. भट्ट मंत्र म्हणटा, होम करता, गुण पडटा म्हण हाका विश्वास ना. आनी होच रेकमेंड करता कितले वस्तू करता जाल्यार तुका विश्वास जाता हाजेर गुण पडटा आनी तुका गुण पडले. सो सांगते तात्पर्य विश्वास म्हणटा श्रद्धा तें फलप्रदाय येता. ते श्रद्धा देवा वयर उरका, विश्वास तुमकां देवा वयर उरका. सो लौकीक कसन काम जालें ना म्हणून विश्वास काण घेवं नाका. काम जालें ना म्हणून देव ना अशें म्हण न्हय. आमकां भोग आसता भोगता आनी फायनली देव उत्तम दिता आमकां. कोण भक्ती करता पळय म्हण ताका काल आमी घेतली आसा. सात्वीक भक्ती कशी आसची म्हळ्यार इनिशियली तुमकां दुख्ख कश्ट येता, मागीर कशें म्हळ्यार सुख, मागीर अशें आसता म्हळ्यार मागचे पयलीं मागता आसलें पळय आतां म्हणटा की देवा नाका आमकां म्हूण. हांव केन्ना अशें विचार करता, देवा केन्ना जाय आशिल्लें म्हाका तूं दिलें ना. आतां हें कसलें दिता तूं म्हूण म्हाका तूं टेम्प्ट करनाका, म्हाका हें नाका जाल्यार आनीक दिता, नाका म्हण आनीक दिता देव. आमचें म्हळ्यार प्रॅक्टिकल हांव सांगता आसा. मागीर हांव म्हणटा एक गोश्टीन देवा थंय परत दिता खंय ते विनियोग करता म्हाका वाट दाखय न्ही. तें हाडलें म्हणून कशें परत पयशे खर्च करया ना आमकां कोण कोण दिता पाप. ताणें विश्वास दवरला म्हजे वयर की हांगा की हें योग्य रितीन वता म्हूण पयसो तें आसा म्हूण घेवन परत आमी तें एरोप्लेनार भोंवचें हें भोंवचें दिवसाचे 3 शर्ट घालचें परत करचें ना आमकां. सो एक वेळा देव मे बी हेल्पलेस बट आवय हेल्पलेस जायना. आनी आवय म्हळ्यार हांगा हें घेवंक आमी आवय लावय कोण म्हळ्यार काल विचार केल्ले आसा महारसा नारायण. आनी आदी चेडवां वयर अधिकार कोणालो प्रथम अधिकार आवसोक प्रथम अधिकार कोणाक बेजार ना न्ही. तिका अधिकार फस्ट अधिकार तिका कोण कोण आवय आसता न्ही तांकां अधिकार म्हळ्यार आतां आमगे लावस कोण ती प्रथम अधिकार कोणाक तिका कोणाक तिका. आतां कोण आयकतात तुमी तितके लोकांक हांव सुख आयकप म्हूण तीण सांगीत तशी तीण आतां यो म्हळ्यार येवका आनी तुमी ह्या ना म्हळ्यार तुमकां स्वतंत्र ना. उदाहरण जर घेतल्यार राघवेंद्र स्वामी सांग कशें की तूं संन्यास स्विकार करता म्हूण हो जायना म्हणटा. जायना म्हणटा. आतां लग्न जालां लग्न 25 वर्सां कितें जालां पाप आनी दिसता न्ही 24-20 वर्साची बायल तागेले पाप सान आनी खंय मुंज जालें ना नवीन संवसार केला कसांनी पळयलें ना संवसारान जायना म्हणटा तो बायलेर कसन गती हांव दिला संन्यास केलो म्हूण. देवा जाय जाल्यार तुमगेलें कसन चलना तें सर्वनियामक महाविष्णू. आनी कोण केलें शारदा मातान शारदा येयली गुरुजीक सांगलें तूं हाका व्हड म्हूण घे राघवेंद्र स्वामी तागेलो गुरू. आनी केन्ना ताणें शिक्षण जाल्लें मठान तूं मठाधीशान सांगिल्लें ताका की तूं हांगा उर म्हूण हो ना म्हणटा म्हण राघवेंद्र स्वामी थंय उरना. मागीर ताका थंय येवची परिस्थिती आयली पळय पर हांगा हें जालें मागीर ताका उडगास येता. गुरुजीन म्हाका तेन्ना सांगिल्लें कसन ना हांगा यो तूं थंय वता आनी ताका म्हण सांगता म्हळ्यार आमी कसनय केलें की देवालो एक संकल्प आसा पुरो लोकांक मान्य करता. आनी आतां राघवेंद्र स्वामीन तें केलें म्हूण पुरो लोकांक खातीर कितले लोक हें जालें पळय कितले कोटी लोक आसता तांगेलें आराधना करतात. सो तशें खाली एक मनुश्य जालो आयलो म्हूण प्रयोजन कांय होदा फुट्टा बंदा फुट्टा म्हणटा न्ही आमगेलें कशें म्हळ्यार आयलो गेलो होदा फुट्टा बंदा फुट्टा नाका कसं तरी साधन करता आनी तें साधन 4 लोकांक समाजाचो उपयोग जाता तशें आमी प्रयत्न करता. सो आमकां सर्वां वयर आमकां प्रथम अधिकार कोण देविलो तशें हांव म्हळ्यार हांगा इन दीस सेन्स खंय देविले अधिकार पयलो. हें आतां आयकता की जाल्यार भायर गेले नंतर देवी माया
हांव मातसो कळ्ळें कळ्ळें भायर तो कसो करता म्हूण कळ्ळें कारण गुंगेन तुट्टा इज नॉट इन प्रॉपर सेन्स हें तुमकां अनुभव आसा न्ही वतालो हांव पळयलो वतालो हांव ऑब्जर्वेशन केलां कळ्ळें तो खंयचे लोक आसा म्हूण कळ्ळें तेका म्हळ्ळें हंतान गेले नंतर हें तुगे देवी माई हेंच पळय हांगा आसतना तुवें माई चलना तुमगे हांगा चलता की ना गेली भायर गेले नंतर चलता सो हें एक देवान एक अशें आसा कितें तुगेलें रेडी आसता म्हणटा न्ही ते रेडियन्स देवी माया खंयचे मायेन तुमकां चलना आनी माया म्हणटा तें इनफिरियर अधमशक्ती ती माया सुपिरियर न्ही बट आमकां सुपिरियर ती आमकां खेळयता भक्ती जाले नंतर मागीर ती तुमगेलें हें भक्ती गेले नंतर ती म्हणटा हाका धर आनी साधन केले नंतर हागेले चलना आनी केलें वता गिरायक मस्त आसता प्रत्येक वस्तू गिरायक आसा आनी माया देखून तुला आंगड काडलें न्ही फुल्ल गिरायक खंय ते बरो लोक तुझे ट्रॅप करून सोडले ते माया आवडनाच पडे जो पर्यंत तुमच्या मायेचे आवडणं वतना अधिक जायना तुमकां तें ज्ञान प्राप्त जायना सो ज्ञान प्राप्त जावपाक पयलीं तुमकां कशें म्हळ्यार हें मायांतल्यान भायर येवपाक आनी माये कसं म्हूण आमकां वचना आतां म्हणटा कॅन्सराक कॉज कसो म्हूण आमकां वचना ताजे कॉज कसो म्हणून वतले कुडले आमगेले ट्रिटमेंट आसा जाल्यार कसो म्हणून वचना तशींच ती माय कसो म्हणून तुमकां वचना आनी तें वचना म्हणटा तें काणयेचें भारी कश्ट आसा आमकां आनी टायम टू टायम गुरू सांगता खंयचे माया खंयचे माये न्हय म्हूण सिंपल एक सोल्युशन तुमी घेयात सिंपल डेफिनेशन दृश्यमय कसं आसा दिसता तें माये कसं जालें आतां हांव मायेन तुमकां हांव दिसता न्ही तुमकां सो हें बरें कसं कसं दिसता पडलें म्हण तुमी म्हाका पळोवच न्ही ध्येय पळोवच न्ही अन्य तुमी केन्ना ध्येय पळोवन काम करता पळय तें मागें सो तशीं ती कसकसें भांगर हें मागें व्हड घर तें मागें आनी कसं डिग्री तें मागें कसन दिसना पळय तें मागीर न्ही आतां कसन दिसना आमकां देव दिसना तें रियल सो कसन दिसना तें रियल आनी कसन दिसता हाजे वयर भरवस दवरनाका हाजे वयर भरवस दवरचें की तुमकां दवरचें जायना गॅरंटी नाका केन्ना दिता म्हूण कोणा वयर भरवस दवरचें जायना तुमकां आतां सबंद तुमी बांदलें कळ्ळें भुकंप जालो परत गेलो की ना खंय उरना आमगेलें दृश्टी कसन उरना सो ताजे खातीर अदृश्य शक्ती वयर आमगेले विश्वास वाडता यू शूड टिल्ट टुवर्ड्स इनविजिबल फोर्स तुमी खंय वचका टिल्ट जावका अशें जाता पळय रगडो हें बरें कळ्ळें तें अशें येवका अशें न्ही खंय अदृश्य आसा पळय त्या वटेन आमी वचका सो हाजी प्रापंचीक लोकांनी अशें उपदेश दिला की आमकां पयसो संपत्ती सोडली धर्म सोडनाकाच म्हणून कशें जालें पयसो संपत्ती सोडल्या आडना बट धर्म सोडनाकाच म्हळ्यार रायट कसं आसता पळय दॅट यू डोंट लीव धर्म म्हळ्यार सत्य रायट वे ऑफ कंडक्ट म्हणजे हांव पळयलें एक्सपेरिमेंट वीथ द ट्रूथ सत्याच कोण एक्सपेरिमेंट केलें तेन्ना ताका डिफीट जालें फायनली सत्य म्हणटा तो प्रिवेल करता आनी सत्याचे धर्म आनी सत्याचे देव सो देव म्हळ्यार आनी कांय ना म्हण तुमी केन्ना सत्यनिश्ठ उरता सत्य वचन आज सत्य हरिश्चंद्र आमी ताका नांव दिता कारण म्हळ्यार सत्य हरिश्चंद्र म्हूण तागेलो कसलो परीक्षा घेतलो पळय देवान कर्ण काय सादा मनीस न्ही तो अर्जून खंय न्ही जाल्यार कशें जाता की म्हळ्यार कर्ण कंटक आशिल्लो पांडव उरता आसलो की ताका प्रॉब्लम नाशिल्लो ताका वीरगती मेळटा आशिल्ली आनी कृष्णान ताका म्हणलें तूं कोण म्हण तुका वचना तेन्ना तो म्हणटा हांव ताका वचन दिवन जालें म्हूण दुर्योधनाक तेव्हा पळय कितलें तागेलें हें आसा पळय निश्ठा तो म्हणटा म्हाका पुरा लोकांना सूतपुत्र म्हूण केन्ना भायर घाल्लें ताणें म्हाका आपूण राज्य दिलें म्हाका राज केला ताका अन्नात ऋणांत तमस म्हणून सो आज आमी अन्ना ऋण आसा पळय विसरनी एक जेवण घालता की आमी कोणाक विसरनी 5 रुपये हेल्प केले ते कोणाक विसरनी हे ऋण म्हणटा ऋणानुबंध पयलीं घेतिल्लें आसा हे संवसार संबंध पळय ऋणानुबंध संबंध बायल बामण भयणी भाव हें पुरा आमी म्हणटा ती ताणें 5 लाख टोपी घाली म्हणून तो म्हणटा ती 5 लाख टोपी घाली
कसं म्हळ्यार तूं ताका मातशें जल्मान तो 5 लाख सोप्पी घाल म्हण तो 5 लाख आधी सोप्पी घालता वसूल आयला तो प्रत्येकाचं कोण बायल जाता कोण पुरा खर्च करता कारण की ती वसूल करता गेले मातशें जल्मात ऋण आसा पळय ते खर्च करता वचचे तागेले आनी कोण कळ्ळें पूत बसील कडेन कांय करना बापायन केलें परत खाता वता त्या ऋणान कारण बापायन ते वसुलेक आयला तो परत अशें करून ऋणान बंद संबंध आसा म्हण तुमी मस्त तें मातशें फोन करता म्हणना तें ऋण पेड जाल्या नंतर परत खेळ बंद जाता तो घेना कांय करना परत ऋण जाता तितलें बेगीन पेड करा सो ते ज्ञानान तुमी ऋण पेड करता आनी एक कशें देवन मुखार वयता न्ही संवसारान तूं हें कसं दिसता पळय तें ताजें मातशेंपण नाका आतां भांगर 1,20,000 कितके पावले 1,20,000 पर चालू जाल्यार तेका लोक घेतात मायाचो प्रभाव पळय कसो माया म्हणून गोच आसनाय तुमकां तें घातक म्हणून गोच आसा ते चोर येता म्हणून गोच आसा जाल्यार तें ताजें मातशें आसा हेंच माया म्हणटात म्हळ्यार सत्य आमकां परिचय जालें ना सत्य परिचय जाले मनुष्य असत्या मागशी पडना तें पुराय ज्ञान आमकां गुरुमुखांतर मेळटा तुमगेलो कसं की एक स्वभाव तशें आशिल्ले निमित्त एजो घेतला आमी गुणां तुमकां तशें आसा म्हणून देवान खंयची उत्तम मार्गार तुमकां करता आसा जाल्यार एक तुमकां कर्तव्य आसा गुरू विशयांतू ताणें म्हणटा ती स्वप्नांत सुद्दां तुमी गुरू विरुद्ध उलोवं नाकाचें म्हूण हें सोडा आर्ग्युमेंट करनाकाची प्रत्युत्तर दिवं नाकाची गुरुले अवमर्याद करनाकाची म्हण स्वप्नांत सुद्दां करना हें एक बेसीक सर्व लोकांनी लक्षांत दवरता कारण ते ह्या मार्गान तशें लोकांना आतां मार्गान ना जाल्यार तुमकां परा सांगता आतां हांव म्हणलें मातसो लोक हांव पळयलां हें तुमकां साने कळना तुमकां वचना तें वय म्हणटा आनी तें वय म्हणटकीर न्हय म्हणटकीर तें घडलें तो तागेलो मुर्खपण दाखयता आतां तुमकां कशें आतां परत तुमगेलें हांव म्हणटा ताका कसो म्हणटा गो तशें तुमकां हें तुमकां हिंट म्हणटा न्ही तीच गोतोर गुरुमुखांतर मौन उरचें बरें तुमगेलो प्रत्येक शब्द हावभाव आसा पळय तुमगेलो मुर्खतान तुमी एक्झिबीट करतात हें तुमकां कळना आनी तो गुरू प्रत्येक सांगता वता पळय हांगा तूं चुकला हें चुकला तो म्हणना तो परत नोट करता वता आनी ताजेर तो असेस करता हो कितलो मागशें आसा कितलो मुखार आसा सो तुमी जास्त उलोवचें गुरूला उणी करता आर्ग्युमेंट करच्या वचनाकाची ते तुमगेलें लेवल दाखयता आनी ते तुमकां मारता गुरू कसो नाता तूं येदोळ म्हणल्यार बरी तुमगेलो पाप पुण्यान देवाक कसलो फायदो ना फायदो कोणाका विष्णू कसलो फायदो ना तांचो तुमी पुण्य केलें म्हण ताका फायदो ना पाप केलें म्हण ताका लुकसाण लॉस आनी प्रॉफीट कोणाक आमकां ताजे खातीर आतां गुरूक अवमार्याद केली आर्ग्युमेंट केलें ताका कसले वचना बट कोणाक मार म्हळ्यार ते तुमकां मार म्हण आजी तुमगेलो प्रगती स्लो जावच्या कारणान वन ऑफ द रिजन्स तुमी इतलें वर्स आसून प्रगती कसले जायना की म्हळ्यार हें खंय तरी तुमकां मदें येता हें खंय तरी आड येता सो हांगा हय म्हणटा ती भायर गेले नंतर अशें म्हणटात हय की न्ही हांगा परत आयकलें आनी हांगा कोणी ना म्हणलें भायर गेले खंय जातलें म्हळ्यार हांव सुमार कडेन आयकलें तें परत आयकूचें रे कळ्ळें तें करता म्हणून आमगेल्या ग्रुपान म्हणलें आयकलां आयकूचें तें पुराय कारण करता म्हणून आतां कसो मेळटलो तुमकां आतां तुमी कसो म्हणल्यार आमी तें वॉच दवरता म्हणना देव आमकां प्रेरण दिता न्ही आतां तुमगेलें अनुग्रह जावकां म्हाका प्रेरण जावकां न्ही आतां गुरुले अनुग्रह म्हाका कशें प्राप्त जालें तांकां प्रेरण जालें तो करेक्ट आसा म्हणून सो देव तशें प्रेरण करना तुमगेलो तसोच गूण आसल्यार म्हाका तें प्रेरण जायना की हें कर म्हणून तें तुमकां जायना तें पण आतां तुजें जायना सो ताजे खातीर हांगा इंटलेक्च्युअल हॉनेस्टी म्हणटात खाली देखणीक तोंडान हॉनेस्टी दाखोवच न्ही भितर ती इंटलेक्च्युअल हॉनेस्टी तुमगेल्या उरता भितर ती हॉनेस्टी उरता आनी तशी आमगेले एक 2-3 लोकांना आशिल्ली तसो एक हॉनेस्टी हांव पळयलें तांगेली आशिल्ली ती आनी काय तुमकां तें आनी जालें ना तें मस्त तें जाल्यार तें हें हाजेर तें स्टील यू आर बँकरप्ट ते हॉनेस्टी जो पर्यंत तुम्ही बिल्डअप करनाची आतां आमी तें डायरेक्ट सांगता समजायना न्ही तें आमकां पुरा कळटा बट तें तुमी सुदारण करून घेवका म्हळ्यार हें सुदारण करता मस्त तुमकां आनीक आसा हें एक्चुअली वॉट यू हॅव अचिव्ड इज नथींग त्या लकारी एक संख्या म्हळ्यार घट्टी आसा म्हण तें बट बसलें म्हणून जायना न्ही साधन करता मुखार वचता न्ही ट्रान्सफॉर्मेशन जावता तें जायना तुमगे लागीं सो संपत्ती सोडटकी अडना घर दार सोडटकी अडना धर्म सोडनाकाच आनी हरिश्चंद्राचें एग्जाम्पल घेतलें हांवें
त्या स्मशानाला केलं त्यांनी ताका म्हळ्यार की सोडनात ताका तें ताका बसून पळय ताका ताका सांग तें घेता न्ही फीस सोडना पळय तो धर्म लायला पळय न्ही तुमी धर्म सोडिल्लो ना ताणें लास्ट पासून म्हण ताका धर्म ताका रक्षण करता तो जे आमकां रक्षण करता तो तुमगेलो पयस न्ही रक्षण करता तुमगेलो आसचें न्ही लोक रक्षण करना रक्षण करता कोणाक म्हळ्यार धर्म मात्र तुमकां रक्षण करता आनी तें तुमी सोडनाका ती आनी तुमगेलो मागशें येता आनी म्हाका तुमकां सांगिल्लें आसलें पळय दृश्टांत 2-3 वेळा सांगला आनीक सांगता तर धर्म कशें तुमगेलो मागशें येता की म्हळ्यार खंयच्या रुपान येता सो कृष्णान अवतार कार्य मुक्षिल्लें ताका दिसलें की आतां म्हगेलो रोल जाला हांगा म्हूण आनी तांकां जाल्यार तिका वयल्यान सिग्नल येता की तुगेलें आतां जालें हांगा आनी हांगा वचनाका म्हूण ते मागीर मनुश्य म्हणून एक देह आसलें तें विसर्जन करतात तांणी तो खंयच्या कारणां निमित्तान देह विसर्जन जाता ते बाण मारले पळय ताणें तें खंय हांगा आसता खंय म्हळ्यार कितें दार्जिलिंग आसता सोमनाथपूर थंय जाग आसा थंयचे ताका बाण मारिल्लें कृष्णाक आसूं सो कृष्णान गेले हांगा वचना ताणें मॅसेज धाडलें ताणें पावना ती अर्जुना पावना खंयची वचून वेळ जाता म्हळ्यार ताका म्हणटा पळय विधिलिखित म्हूण तर विधिलिखितान ते एक प्रश्न येता की म्हळ्यार तो दारूक आसा पळय तागेलो रथ चलयतालो तर सद्दां भोंवची वाट खंय तागेली आनी कृष्ण म्हणटा फाल्यां भितर अर्जुना घेवन यो म्हूण आनी तो दारूक वाट चुकता खंय पळय सद्दां भोंवतलो हें पळयतलो वाट चुकता साध्य ना आनी आमगेन जालें तें आमकां 2 वेळा शेल्ले आसा 2 वाट चुकल दिशा भूल जाता लायनान जाता म्हाका 2-3 अनुभव आसा गुरुजी वता आशिल्ले तेन्ना इवन आमकां सुद्दां तें एटॅक जाता सो हांगा जर आयल्यार कृष्णा लँड जाय अर्जून पावता आनी कृष्णा तांकां सांगता आशिल्लें परलोकाले अंत्यक्रिया तूं करता म्हूण अर्जुनाक ती जबाबदारी ताणें दिली आनी अर्जून पळयलें पावता परत दोळे उदय येता काय कसो लाभा म्हणून सो थंड धांपूंक घेवन वता आनी अर्जुनान वताना पराक्रमी गांडीव परा म्हणटा आशिल्लें न्ही सादा मनीस ताका वाटेर मारता काय अर्जुनाक सादा मनीस वाटेर वताना 2 पेट घालता पेट खातो म्हळ्यार कृष्णाले बॅकींग आशिल्लें गेलें तें आतां सो आतां आमगेलें बल आसा पळय तें देवालें बल आसा म्हण आमी आसाचे देवान दिल्या म्हण तें अनुग्रह म्हण आमगेलें आसा तुमगेलें फाल्यां हाजेलें अहंकार दाखयताची तें पुरो वता सो हांगा येता अर्जून धर्मराय लागीं वगीर बसता आतां क्वेश्चन मार्क धर्मरायाक हो कसलें तोंड सोडना तेन्ना तो म्हणटा अर्जुना कसं जालें आमगेलें कृष्ण आराम आसा की कृष्ण खंय आसता आराम आसा कसं कृष्णाला बगीत सांगतो ताका राज्य कशें चलयता आसा म्हूण अण्णा अण्णा म्हणटा तो कसं जालें दोळे उदय येता ताका कृष्ण ना तेन्ना कितें शॉक जाता आनी अशें विचार करता की आमी वट्टू धर्म कार्य आयिल्ले आमी सुद्दां बसच्यात म्हूण मागीर ताणें परीक्षीत राजा एकलो उरला पापत घरा अभिमन्यू गेला पुरा गेले पंच पांडवांक ताणें अश्वत्थामान पुरा हें गेलें गुतच ना मोस्कोर घेवन एकलो कुडी उरला म्हणटा संवसारांत एक कुडी उरल्या कोण म्हणटा परीक्षीत राजा सो ताका पटाभिशेक करून घेवन आनी वताचे हिमालय वतून एकले फस्ट पडटाचे तांकां फस्ट पडटलो कोण की म्हळ्यार द्रौपदीक वता आसाची खंय स्वर्ग लोकांक की तांगेले लोक आसा द्रौपदी फस्ट पडटा कारण की म्हळ्यार तिका 5 पती आसतकी तिका अर्जुना बरी विशेश हें आशिल्लें तें म्हणटा तिका दोश लागलो तशेंच मागीर अर्जुन पडलो भीम पडलो नकुल सहदेव पुरा पडले धर्मराय एकलो वरलो वता स्वर्ग लोकां वता आनी मागीर तागेले मागशी सूण आसा हें सांगलें हांवें तुमकां इंद्र म्हणटा आसा यमधर्मराय धर्मरायाचें गोतना की स्वर्गलोक म्हणटा प्राणीक न्हय स्वर्गलोक कोणाक खाली मनुश्याक पुण्यात्माक स्वर्गलोक हें सुण्याक कसलें घेवन आयला ताका तूं स्वर्गलोक प्राप्त करून दिता म्हूण तेन्ना तो म्हणटा सुण्याक जर प्रवेश ना जाल्यार म्हाका स्वर्गलोक नाका तें सुण कशें म्हणटा तें धर्म हांव तागेलो मागशें आशिल्लो तो म्हगेलो मागशें आसा हाका जर प्रवेश ना जाल्यार तुगेलो स्वर्ग नाका म्हणटा तो परीक्षा पास जाता पण धर्मराय तेन्ना तो म्हणटा शाबास तो धर्म लास्ट पसून सोडना म्हणून जाल्यार भितर घेतलें
तेन्ना तो म्हणटा आमगेलो पुरा खंय गेलेच म्हणून कोण हे आसा न्ही भाव अर्जून भीम नकल सेदो म्हण तेन्ना तो हें परत देवाला मागीर अशें करता पुरा नरकांत पडलेची अर्जून कितें पण नरकांत पडलेची हाका दिसता धर्म धर्म म्हणून म्हगेलो उठो आशिल्ले आनी एक वटेन अशें करता दुर्योधन तो स्वर्ग लोकां बसलो हें विचित्र कळ्ळें पापिस्ट लोक स्वर्ग लोकांत आनी पुण्यवान आसाची तांणी नरकांत तेन्ना तो आतां म्हणटा तूं पळयलें न्ही आतां कळ्ळें वच यो स्वर्ग तेन्ना तो म्हणटा म्हाका हें नाका म्हगेलो भाव आसा पळय पांडव इतर लोक नकुल सहदेव भीम अर्जुन मड पसून म्हगेलो मातशें धर्म रक्षणाक म्हगेलो उठो काम केलें तांणी आनी आतां म्हाका तांणी ना जाल्यार म्हाका हें स्वर्ग लोक नाका तांणी खंय आसा म्हाका तें थंय धाड म्हण म्हगेलो उठो आशिल्लो तांणी तांगेलो जीव म्हाका दिला तो सेकंड टेस्ट पास जाता शाबास म्हणटात तांणी धर्म म्हळ्यार असो धर्म मागीर तो अशें करता पळयलें काय ना तो बऱ्या लोकांचो आसा कोण आनी पळयन ते अशें दाखयन ते देवा सो तशें हें धर्म म्हणटा आमकां सोडना ते दिसना इतल्यांची ते अनुभवाचे प्रश्न आसा सो तुमी धर्मा विशयी केन्ना कॉम्प्रोमायज करनाकाची तर धर्म म्हणटा आमकां लोट्टो येता थंय प्रपंच तुमी सोडलो तकी धर्म सोडना तुमकां आतां प्रपंच सोडटा न्ही आदना फाल्यां तुमी कळ्ळें कोणेच प्रपंच कोणी येनाची कोण येता तुमकां लोट्टो धर्मराय उठो कशें गेलो पळय ते मात सत्य मात्र तुमकां लोट्टो येता तुमचे दान धर्म देवाला कसं केलें तें तुमकां मागचें येता तुमी हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करता सो आदी तर म्हणटाचे म्हगेलो भितर कसो म्हूण तुका कळना म्हूण आतां केलें प्रॉब्लम आंतरीक वेदना आंतरीक दुख्ख कळचें तुमकां ना आतां तुमी हांगा घेया एक अवसुल्लें दुख्ख कसं म्हणटलें कळच की कळना कळच की तुका ना आनी अशें कशें करताय कळच की ना कळना न्ही केन्ना कळटलें मागीर देवाला मागून घेवका आम्हाला कसं दुःख आसा फुडलें कळकलो म्हण दुखो न्ही तांकां अशें म्हणटा की एक अवसुक मात्र अनेक अवसल वेदन करता म्हणून कोणाक कळना एक अवसुक अनेक अवसल वेदन आनी बाकी लोकांक तें कोणाक कळना म्हणून केन्ना कशें की सर्व धर्माची जर सार घेतला न्ही अवसुक दुखो नाकाची गायक दुखो नाकाची हें प्रत्यक्ष देवान गेलें आनी तांगेलें जर रक्षण आसलें पळय आमच्या जिवनांत कसलें उण जायना फायनली अवस म्हळ्यार ती ही आसा पळय आमगेलो अवस रुपेन आसा देवी खंयच्या रुपान आसा अवस रुपेन आसा आनी ते अवस म्हूण फिजिकल फॉर्म घेवं नाकात तुमी अनेक वेळा आमक अन्न म्हळें जालें हांव म्हळें जायना ते पार्शलिटी करता हें परत आमगेलें आमी अशें म्हणटात आनी प्रत्येक लोक म्हणटात आतां बायल चडून विचारलें जाल्यार आनी लाख हें करता पूत पळयल्यार धुवेक करता कोण भयणी करता तो सांगता आतां कोणा आयकूचें एक्चुअली खंयचे बाबतींत तशें उरना थोडे उरता सगळें गुणा वेरी थोडे स्पेशल थोडे उरता ते प्रश्न बट पार्शलिटी केन्ना करनात केन्ना नाका डावन जावं वायट जावं म्हणून म्हाका दिसता आतां परत पेरंट्स आसाची कोणाक तशी आसा ती कल्पना कोणाक ना ती बट चडूं म्हाका ती कल्पना आसा खंय म्हळ्यार पूत म्हणटा तें न्ही तिका हें करता म्हणून धूव म्हणटा ताका करता म्हणून हें परत कॉमन नाशिल्लें सो हें विधी देखीच म्हणटा हें सगळें लोकांनी एक्सेप्ट करता कसं बरयलें पळय तें एक्सेप्ट करता पूण आमगेल्या संकल्पा प्रमाण चलना तें कारण आसा हें परत तुमी घेवन आयलीं जाल्यार मुखार तशें जायनाशें तुमगेल्या हातांत आसात नेक्स्ट जल्मांत तें जायनाशें तुमी तें करून घेवन तुमगेल्या हातांत आसा सो म्हणटाची देहाची तिजोरी हें देह म्हणल्यार तिजोरी खंय आनी तुका कशान दवरता तिजोरीन तूं भक्ती धरा हे तिजोरी भक्ती त्याच ठेवा म्हूण पयशे न्ही तिजोरी म्हणटा तशें आमी पयशे रेडी करतात आनी हे तिजोरी कशें दवरता म्हळ्यार देह म्हण तिजोरींत आमी भक्ती दवरता जाल्यार एक तें भक्ती तुमी ते भितर दवरता खंय जाल्यार तें धन शूर काय म्हळ्यार तें कोणा लेगीत काडचा येवनी तें काडचें येना हें धन म्हणटा पळय भक्तीचें तें कोणा लेगीत काडचें येना सो आमी कसं देवान आमकां काम दिलें पळय काम तें कर्तव्य दृश्टीन करता तुमी
एक वेळ काम दिता हें कसलें काम म्हूण तशें करनाका. हें चिल्लर काम आनी पगार कमी. एक वेळेच आमकां हें कसलें आमकां दडील काम केलें हें खंयचें एक्सेप्ट केलें. आतां उदाहरण जर घेतलेली म्हगेलो एक पर्सनल अनुभव सांगता हांव तेन्ना टिचींग प्रोफेशन आयलो तें परत भितर कितें कळ्ळें तुमकां तेन्ना आमगेले कम्युनिटीन परत एज्युकेटेड मेळनाशिल्लें पोस्ट ग्रॅज्युएशन आपूण दिता आशिल्लें. म्हाका आमगेल्या गांवांत परत म्हणलें तुगेलो पुती इतलो शिकला हांगा पेटय ताका तो पळय मागीर सिंडिकेटान तुजें इन्फ्लुएन्सान केलें मेरिटान जाता आशिल्लें. कारण हांवें कशें केलें म्हणल्यार लायफान तूं ऑनेस्ट होवन कशें येता पळय तेन्ना तें भगवद्गीता म्हाका गोतना. कृष्णान तें म्हणलें कशें म्हणलें तानागे बंदत जो स्विकार सुख म्हणून. हांव कशें केलें नोकरी म्हगेल्या आपूण जावन आयल्या ती बेश्ट हांव अप्लाय केलें हांव कोणा इन्फ्लुएन्स यूज कर न्ही सो म्हाका मेळ्ळें न्ही म्हणलें जाल्यार पगार कितें जाल्यार पळयल्यार तेन्ना हांव स्टार्ट करतना 500 रुपया आनी सिंडिकेट बँकाक ऑफिसर जाल्यार तेन्ना विदावट परक्विजिट्स 1500 की 1600 पगार तेन्ना म्हळ्यार म्हाका कशें जालें उडगास आसा. मस्त लोकांक हांव पळयलें तेन्ना परत सवत आशिल्लें टिचींग हें कसलें पोट भरचें म्हारग म्हूण जाल्यार हांव सांगता म्हाका तो एक दिवस तशें आयलें ना. पगार कमी म्हूण तिरस्कार त्या वृत्तीर आयलें ना. आनी तें कर्म कशें केलें म्हळ्यार कर्तव्य दृश्टीन केलें म्हूण आज तुमकां कसलें मेळटा पळय हायर ऑर लोवर पोजिशन तें तुमकां देवान दिलें कर्तव्य म्हूण तुमी करता आनी तें कशें मेळटा. कितें पोजिशन उणें आसा तें परत तुमी दक्षना कसं नाही आसा बायल म्हणटा ती तेणें काम करता जाल्यार कर्तव्य दृश्टीन करता. पिवन आसा तो कर्तव्य दृश्टीन करता. मास्टर आसा कर्तव्य दृश्टीन करता. प्रत्येकान ताका तागेलें वांटेज देवान कसं दिलें पळय विधी लिखित प्रमाणे की पुण्या प्रमाणे त्या प्रमाणे तुमी कर्तव्य दृश्टीन करचें. आनी तांकां तुमी मातशी परत वायट म्हूण लेखचें हें वयलें हें सकयलें परत जाय भंय न्ही म्हूण हांव तुमकां हें सिंप्लिसिटी समटायम्स लिड्स टू मिसअंडरस्टँड. तेन्ना आमी परत टिचर्स सांगता आशिल्ले तेन्ना हांव ते बरें ऑफीस बेडर खंय आमगेले टिचर्स युनियन आसलीं देवान खंय गेलें तिका म्हाका एक पोजिशन दिलें ते सोसायटी म्हळ्यार थंय एक पोजिशन हांगा गेलें एक पोजिशन खंय गेलें तिका म्हाका एक पोस्ट मेळटा आशिल्लो. मागीर आमगेले पयशे ना तेन्ना आमचो पयशे ना आनी आमगेले आमचो पयशे ना पयशे आमी परत पर्सनली वचचें आशिल्लें म्हळ्यार करस्पॉन्डंट प्रेस रिलीज आनी काडटा न्ही हांवें ड्राफ्ट करचें आशिल्लें तें प्रेस स्टेटमेंट पुरो ऑफीस मेळना आमकां खंय तरी फाटला वचचें पडलें 2 च्या घेवचें 2 च्या घेवन आमी 1 घंटो बसचें तें ड्राफ्टींग आनी कोन्न तें मागीर परत लेटर जालें. एक दीस आमगेलें खंय एक डिमांड आशिल्लें रिविजन त्या दीस असेंब्ली सेशन आशिल्लें तेन्ना गोंयांत तो 52 लोक असेंब्ली MLAs आनी तें बरें बरयलें ड्राफ्ट करून परत टायप करून घेतलें आनी एनवलप घालून दिलें कोण ती इनवर्ड क्लार्क आसा पळय घेतलें म्हळ्यार हाजी परत MLA दिवं काय हें लेटर तूं पिवन की म्हळाली म्हळ्यार तेणें म्हणलें तें रॉंग ना म्हळ्यार असून परत लेटर कोण व्हरता पिवन व्हरता न्ही हांव हय म्हळें तांत कशें नासलें हांव हय न्ही म्हणटा म्हाका खंय जालें तेणें घेतल्या पुरतो पिवन ती कशें नासलो तेणें पिवन म्हण हांव पिवन जायना राज म्हण हांव राज जायना कळ्ळें आय एम वॉट आय एम सो यू आर वॉट यू आर कळ्ळें म्हण कसन तुमी आयले म्हण तुमी ताजेर म्हाका शिपण नाका ती म्हणटा कशें म्हळ्यार तें कर्तव्य करतना तुमकां हें परत मागता येवं न्ही. आतां हांव कसं टिचर्स कामाक गेला तें पिवन म्हणून कसं म्हण म्हगेलें काम कसं कितें दिवचें येवचें तें तुमी केन्ना डिग्निटी कॉन्शियसनस तुमगेलो वच पळय मनीस फेल जाता. सो केन्ना तुमी प्लेनार वचचो प्रयत्न करनाका डेली प्लेन मेळटा मेळटा तेन्ना वचचें बाकूळ सकयल बेश्ट हें कायम पळय कळ्ळें हाका एक पयसो लागना तुमकां वचचो पयसो लागचो ना बसा फुडें तुमकां पयसो दिवपा पडटा हें तुमकां वचचो पयसो लागना. सो ताका आमी परत तांकां गुरुल सिस्टमाक येताचे आमी तांणी म्हणटा की गुरुल कसलें आसलें परत लोकांक वैभवान मनस्पूर्वक कार्य कर इनवॉल्व जावपाक गुरुल कार्यान तो परत लोकांक कशें करता म्हळ्यार मनस्पूर्वक तांणी इनवॉल्व जावपाक म्हण आनी विशेश रितीन तुमी ताका सपोर्ट करता गुरू कारण तागेलो स्वार्थ कसलो ना. सो 2 लक्षांत दवरता तुमी एक म्हळ्यार स्वप्नांत सुद्दां ते विचार येवं न्ही आनी प्रॅक्टिकली कशें करता म्हळ्यार तो कसं करता पळय तुमगेलें एक कर्तव्य कशें म्हळ्यार हात लावचो आनी
हें परा हेल्प करता आसाची तें टू दॅट एक्सटेंट परा लोकांक तुमकां देवान बरी बुद्धी दिल्या आनी हांकां दिवची दिल म्हणून आमी 2 किलो वाडणे आमगेलो वेट काडणं आनी दिवका विशेश ताका समज तागेलो स्वार्थ कसो ना आमी ते तुमी दिल तो समाज ताका दित नाही. सो नवरात्री दिवस आमी हे देवाला एक प्रेरण घेवची तांकां म्हळ्यार देवा तूं दिल परत तुका अर्पण करता म्हूण खंयच्यान आयल्यान थंय वचता मोडांतल्यान पावस येता आनी मागीर थंय वता खंय वता थंय वता आनी क्लाउड फॉर्मेशन जाता. अर्जुनान परत काल भड्याक मारले जाल्यार गेले नेक्स्ट चड सुद्दां वता आनी शरपंजर निर्माण केलें पळयत हांव म्हण हांव कृष्ण न्हय हांव बलराम न्हय हांव अर्जून म्हगेलो गांडीव आसा आनी ईश्वराक हांव डिफीट केलो पळय लोकांक गोत आसा जाल्यार हे चड गेलो कळत आतां ब्राह्मण कसो म्हणटा म्हळ्यार म्हगेलो तितलो मूर्ख आनी कोणी ना म्हूण हाका नंबूंक घेवन हांव कळ्ळें ह्या वटेन चेडूं ना म्हगेलो मूर्ख पळय म्हणटा कळ्ळें हो नपुंसक हागेलो उत्तर आयकून घेवन हांव कळ्ळें म्हगेलो चेडूं राखता म्हणून वगी बशिल्लो आनी केन्ना प्रद्युम्नाले जायना हाका पयलीं कळक आशिल्लें न्ही तें आतां म्हणटा न्ही हांवें आतां ताका बुद्धी आयली तो म्हणटा कृष्णाले जालें ना बलरामाले प्रद्युम्नाले जालें ना हागेलें कशें जाता हें म्हाका सुरवेक कळक आशिल्लें हो म्हणटा म्हूण घेना आतां कशें जाता कोण की मनुश्य असा एक परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना गाडवल पांय सुद्दां धरता कळयलें न्ही तुमी कोणालो पांय धरता मॅन इज हेल्पलेस न्ही आनी शिकत म्हण चेडूं राखलो उरता म्हूण घेवन हागेलो पांय धरलो ताणें आनी तो म्हणटा सांगेलो मुखार सगळें जायनाशिल्लें मुखार कोणा रावचें जायना हागेलें कसन जाता म्हूण हो मिथ्यावादी फटी अर्जून कळ्ळें तागेलें उतर आयकून घेवन म्हळ्यार म्हगेले गांडे दोनी सास म्हण ताणें ईश्वराक हांव डिफीट केला म्हळें हांव फुडें हांव आयकलो धिक्कार म्हगेले बुद्धी कळ्ळें असलें दुर्बुद्धी हांव केन्ना पळयलें ना आनी दुर्मती आशिल्ली प्रारब्ध वशान म्हगेलें चेडूं वापस आयलें ना. आतां ब्राह्मण अर्जुनाक शिवलयता आनी तो हो अर्जून बेगीन डिप्रेस जालो आयकून घेवचें पडलें म्हाका आनी म्हणलें भंय न्ही हांवें ते हिनाय म्हणटा न्ही क्रिटिसायजींग ताका निंद केलें तो योग बलान कुडले थंय वता खंय यमधर्माले वता तागेलें आसके म्हूण वर्स कोण ताणें न्ही यमधर्माले न्हू थंय योग हाजेर वता योग बलारी थंय तो ब्राह्मण कुमार पळयता खंय नाची थंय नाची शस्त्रदार आशिल्लें थंय वचून घेवन मागीर इंद्रलोका वता अग्नी निरुती वायू वर्ण लोका परत वता खंय गेले ते दिसना स्वर्ग लोका वता पाताळ लोका वता खंय गेले ते दिसना ब्राह्मण बालक वता वता थंय दिसना आतां ताणें प्रतिज्ञा केल्लें आसा हांव हाडना जाल्यार अग्नी प्रवेश करता ताका सांगलें ताणें ब्राह्मणाक हांव खरें अर्जून जालें जाल्यार आसलें जाल्यार हांड दिता नाजाल्यार हांव अग्नी प्रवेश करता म्हूण तो बालक खंय मेळनाका. आतां अग्नी प्रवेश करता निश्चय केला ताणें प्रतिज्ञा फेल जाल्या गेली निश्चय केला तितले भितर कृष्ण येता थंय कृष्ण येता तो म्हणटा अय्या कळ्ळें तुका ब्लेम करनाका तुका तुमची क्रिटिसायज करून घेवं नाका हांव तुका वाट दाखयता म्हूण कित्याक अर्जून कृष्णा आयले अर्जुनाक कृष्णाक जालें की कृष्णाक अर्जून जाय आ शिष्याक गुरू नाका जालें की गुरूक शिष्य जाय कशें आसता प्रश्न म्हणून गुरू शिष्या मातशें आसता शिष्य डोंट केअर करता बट गुरू डोंट केअर करता येना तशें अर्जून कृष्णाक अर्जून जाय तो म्हणटा या कळ्ळें तूं हें बरा पिशापण करनाका आनी तो म्हणटा तें चेडूं हांव दाखयता आनी तुका आतां कोण निंद करता पळय फाल्यां तुगेली किर्ती फुगडीक करतलो म्हूण आतां परत क्रिटिसायज करता आनी अर्जून अशें तशें म्हणून पळय तुका हांव कशें करता म्हळ्यार तुका एक बरें नांव हाड दिता म्हणून कृष्ण ताका प्रॉमीस करता. सर्वेश्वर आशिल्लो श्री कृष्ण परमात्मा अशें ताका सांगता आनी दिव्य रथाक ताका बसोवंक घेता या दाखयता तुका म्हूण वता आनी पश्चिम दिशेन तो प्रयाण करता आसा रथार बसून सप्तद्वीप सप्त पर्वत
आणि समुद्र पुरा पार करून एक अशे प्रदेश पुरा अंधकार कहीं लाईट ना अंधकार से प्रवेश करता थी सुकमर्स म्हणतो परीक्षित राजा कृष्णाल रथ ताका 4 घोडे आशिल्ले उत्तम घोडे आणि ते घोड्याक काळखान तो वाटत दिसना वाट चुकल्यात तसले एक अंधकार आता कृष्णा कळलें घोड्याक दिसनाशें मुखार वचची कशी म्हणून ताणें कशें केलें की म्हळ्यार सुदर्शन चक्र आसा पळय ताका 1000 सुर्याल पावर आसता कितले 1000 सुर्याल पावर ताका आसा कोणाक आसा सुदर्शन चक्राक ताणें सुदर्शन चक्राक आपयलें इन्विटेशन दिलें आनी सुदर्शन चक्र तूं मुखार वच तो टॉर्च लायट कोण जालें सुदर्शन तो चक्र तितलो पुरा पावरफुल 1000 कोटी सुर्याचो प्रकाश घेवन ते मुखार वता आसा आनी ते सुदर्शन चक्र तागेले ज्योतिर्मय तेजान साक्षात भगवंत तागेलें उत्पन्न जाल्लें अंधकार पुरा हें करून वता म्हळ्यार निवारण करून घेवन मुखार वता आसता आनी हाका आतां वाट सुलभ जाली भगवान रामाल बाण राक्षस कशें हें केलें ध्वंस केलें तशींच ते वेगान हें वता आसा आनी ते पुरा अंधकार काडून उडयता आसा त्या प्रकारे सुदर्शन चक्र वाट दाखयता आसा कृष्णाक आनी हो मुखार वता आसा ते रथ एंडा वचून पावलें तो एक पॉयंट आसा पळय त्या वचून थंय पावलें त्या पॉयंटा भायर एक ज्योती आशिल्ली खंय पावरफूल ज्योती प्रकाशीत ज्योती आशिल्ली थंय परम ज्योती तो प्रकाश सर्वत्र पडला थंय आनी तो पळयत तशी अर्जुनाक ते बॅल करचें जायना ते दोळ करत म्हण पळय तशें पळोवचें जायना ताका तदनंतर भगवंताचो रथ एक दिव्य जलराशी आसा पळय उदकांत तो प्रवेश करता मागीर एक अत्यंत बलिश्ट बिरगाली सायक्लोन आसा न्हय थंय येता वेव्स पुरा समुद्रांत तो उडटा उदकांत तो सुंदर आशिल्लें एक भवन दिसलें तांतू हें पुरो जालें नंतर तो दीस म्हळ्यार एक भवन दिसता सुंदर एक भवन दिसता तांतू 100 फोण आशिल्लो 1000 आदिश तो दिसला जलराशीक भूषण प्राय दिसता आशिल्लो तो सुंदर भवनांत तो सहस्रमणी धारण केल्लो शायनींग ते पयलें तो शायनींग खंय आनी मण आशिल्लें तागेलें आनी वाडलें कोण जालें सरपाल त्या भवनांत तो आदिशेश विराजमान आशिल्लो तागेलें शरीर अत्यंत भयानक खंय एक सरपा पळयलें आनी भिता तो थंय उरता इतलो शांत प्राणी म्हणटा तसो लागता हे सहस्रपणे कोण पळयता आनी तो भबूक हें सादारण तो कळ्ळें जायत हें परत धारण केलें म्हळ्यार पळय तुमी कृष्णाक धारण केलें ताणें हें सबंद पुरा प्रपंच धारण केलें तागेलो पावर कितलो आसलो पळय तें पळोवन घेवन भयानक दोळे एक फोंडे 2 दोळे तितलो पळोवचें कळ्ळें तितलो कितलो दोळे जाले पळय कळ्ळें अशें पळय सरपाल तुमी पळय दिले आसता दिता पळय कोण हेजो लाभ ना इतलो परत दोळे पळोवचे कशें आमी शरीर पुरा कैलासवरी तितलें उज्वल आसता खंय तागेलें आदिशेशाल कंठ जीभ नीलवर्ण आनी तो आदिशेश ताजे वयर कोण आसा की म्हळ्यार नारायण आराम करा ताजे हे आदिशेशार कोण न्हिदून आसा मूल नारायण तागेली न्हिसून आसा आनी तो पुरुशोत्तम ताजेर न्हिदिल्लो अर्जून पळयता तो पुरुशोत्तम नीलमेघ श्यामवर्ण सुंदर पितांबर धारण केलें त्या वैजंती माला किरीट कुंडल पुरा लाराजीस म्हणटा तशें अष्टभुज वक्षस्थलांत शिवस्थलांचन वनमाला पुरा कृष्णान न्हिदलें तें सेम पूण ताका म्हणटा तें कृष्ण आनी मूल नारायण हांचो डिफरन्स ना तोच हो कृष्ण म्हणून तो तागेले आशिल्लो हागे आसा तितलें परफेक्शन आसा सुनंद सुनंद इत्यादी पार्षद चक्र सुदर्शन पुरो तागेले सेवक आसाचे कोणाले विष्णूले पुरा ते हाताक कसो करून आसा पळय शंखचक्र पुरा तागेले सेवक थंय राबले तागेलो ऑर्डर कसो येता म्हूण समस्त रुद्धी ब्रह्मादी लोकपालक भगवंता पुरा सुत्र राबलेची
परीक्षित राजा भगवान श्रीकृष्ण तागेलें स्वरूप पळयता आसता थंय बसलो हो न्ही होच थंय बसला ताका नमस्कार करता हागेल्या स्वरुपाक नमस्कार करता. तो कृष्ण परमात्मा तागेल्या स्वरुपाक आतां अर्जुनाक भंय दिसली बेगीन तो चल हांगाच न्ही म्हणून गेलो अर्जुनाक बेगीन भंय दिसलें. आतां कृष्ण कसो म्हणून कळ्ळें ताका कळ्ळें तो मित्र कितलो म्हूण आशिल्लो कळ्ळें सांगेलें थंय सायकल वच रे हेच बरो कुशार करता. लास्टाक तो विराट रूप पळोवन ताका चूक मागता देवा हांव तुका मित्र म्हूण तुका लूज उलयला आसा कळ्ळें खांद्यार हात घाल्लो आसा माफ कर म्हाका म्हूण म्हणटा तशें हे कोण आमी इतलो दैवत आसून आमगेले असले कामे पुरा करता. सो भगवंताक तोच वंदन करता. तदनंतर हात जोडसून कृष्णार्जुन तांकां उद्देशून परब्रह्म स्वरुपी लोकपालक प्रभू आशिल्लो पुरुशोत्तम म्हण तो बशिलांक सांगता कोणाक कृष्णाक आनी अर्जुनाक तोच इकडे तो तागेले उलयता. तो ताका सांगता आसा हे कृष्णार्जुना हें पळय हांवें नाटक केलें कशें लायक म्हणाली तुमी हांगा येवका म्हूण तुमकां पळोवका म्हूण म्हाका आशिल्लें म्हूण हांव खंय गेलें म्हणाली तुमी हांगा येता न्ही कळ्ळें त्या निमित्यान पळय तो ब्राह्मण चेडूं म्हाका सोदून घेवन तुमी आयले हांवें हें नाटक कशें केलें काय म्हणाली म्हगेलें येवका म्हणून म्हगेलें हाडोका म्हणून त्या पुराय हें नाटक केलें आनी तुमी दोगो लोक धर्मरक्षणाक जल्म घेतला तुमी कृष्ण आनी अर्जुन कसो लायलो म्हळ्यार धर्मरक्षणाक म्हणून कृष्ण तागेलो मागशे आशिल्लो अर्जुना कित्याक कृष्णाक वच आसा हें अर्जुना मुखांतर हें जावपाक आनी संदीपनी म्हणून वच आशिल्लें अर्जुना धरल्यार कृष्णाक दर्शन जाता म्हूण कशें रिलेशन आसा पळय. सो अर्जुना पुरो अर्जुना मागशें कशें लायक म्हळ्यार अर्जुना परत क्वॉलिटी लोक वच आशिल्ले आनी अर्जुन सादारण न्हय पराक्रमांत आसा अंत आसा भक्तींत आसा पळय एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. सो त्यान मनी क्वॉलिटीज तागेली आशिल्ली. भुमीन तुमी धर्मरक्षणाक अवतार घेतिल्लो आसा पृथ्वी भारूड जाले तेन्ना दैत्य संवार करून तुमी शीघ्र शीघ्र म्हगेले वापस येया महाविष्णू सांगता आसा हें तुमी धर्म कार्य करया जाता तितले बेगीन परत संवार करा आनी म्हगेले तुमी वापस येवका हें तुमकां सांगता हांव तुमकां हांगा आपयलें. तुमी ऋषिश्रेश्ठ नरनारायण हो नारायण आनी तो नर कोण अर्जुन ऋषिश्रेश्ठ नरनारायण तुमी पूर्ण काम तुमकां कसलें उणी ना परत सप्त आसा तुमी पूर्ण काम म्हळ्यार परत तुमचें वासन परत सप्त जालें सर्वश्रेश्ठ आसात तुमी आनी प्रपंचा खातीर धर्म स्थापनेक तुमी आचरण करता लोक संग्राहक धर्माक तुमी पोंताव रावा. तो परब्रह्म स्वरूप महाविष्णू पुरुषोत्तम कृष्णार्जुनाक ऑर्डर दिता की तुमी हें करून म्हगेले वापस फुडले येवका आनी ते स्विकार करतात तांणी महाविष्णूची ऑर्डर घेतात आनी स्विकार करतात ताका नमस्कार करतात आनी आनंदान ते चेडूवाक घेवन वतात. पुरा चेडूं वांगडा आसत म्हणले हागे लागे पुरुशोत्तमाले तो पुरा चेडूं 10 चेडूं आशिल्ले पुरा चेडूं घेवन वतात आनी द्वारकाक आयल्यात. तो ब्राह्मण तो वाट राखता आसता हांव घेवन येता म्हणून गेला न्ही आयले आनी ब्राह्मण तो बालक तांगेल्या वया प्रमाणे आतां व्हड जाले तांणी केन्ना केन्ना काय येयले आतां एक वर्स वच न्ही डिलिव्हरीक एवरेज सो एक 10 वर्सांचो आसता तूं फस्ट जाल्लो आनी एक 9 वर्सांचो सो तांगेल्या प्रमाणे गुण स्वभाव ते चेडूं आसा थंय पावल्याची आनी कृष्ण आनी अर्जुनाच्यान ते चेडूं ताका दितात ते ब्राह्मणाक अर्पण करतात. भगवान विष्णू वयल्यान परमधाम पळयलें अर्जुनाक आश्चर्य जालें खंय कृष्णा निमित्त ताका तागेलो ओरिजिनल दाग पळयले ताणें परमधाम विष्णून पळयलें आश्चर्य जालें ताणें आनी दिवांक म्हणटा सर्व बल पौरुश कृष्णाले कृपेचें फल म्हूण आमकां कसं कसं मेळ्ळें तें म्हणटा तो कृष्णाले कृपेचें फल तें म्हणटा हांव तें स्टार्टींग तेंचे मेळ्ळें आसा आतां आमकां पुरा देवान आमकां दिलें बशी योग दिला भक्ती योग दिला त्याग करचो योग दिला सेव करचो योग दिला आनी कसं जाय आमकां. सो फस्ट हांव पयलें म्हणलें आसा मनुश्य जल्म केन्ना दिला आनी मागचें कसं ना देवा लायक खंय तरी दुकरा जल्मान घाल्लें आसलें आमगेलो वस्त कसो आशिल्लो ते मनुश्य जल्म ताका म्हणटा तुमी वेस्ट करनाकाचे आनी कसं तरी साधन करून घ्या म्हणून कृष्णाल कृपेच्या फलान हांवें बशिल्लो आसा सांगा हें आयकता आसा ती म्हाका सांगची योग दिला तुमकां आयकुची योग दिला. परीक्षित राजा सुकमर्स म्हणटा ती भगवंताल अशें अनेक ऐश्वर्ययुक्त वीर्य शौर्यशान परिपूर्ण अशें दिला
देव दाखवायचा असतात त्याच्या टायमाने लौकिक दृष्टीनं सामान्य मनशावर भोवता असे तसं कृष्णाक पटिंग गिटिंग पला म्हणलाच नाही. कृष्णाक संवेद असायची तू कपट म्हणतात ह्या म्हणताची लौकिक दृष्टीने सामान्यवर दिसता त्याने सर्व संसाराची विश्लेषक घेतला. कृष्णाने संसार केला लौकिक असल्यावर परत लौकिक आधीवर केला त्याने लौकिक दृष्टीनं आणि फोटोड महाराजावर सुद्धा केला त्याने त्या वैभव सुद्धा केला दोन्ही केलं त्याने ऑर्डिनरी लाईफ लीड केलं आहे आणि सुपर लाईफसुद्धा लीड केलं. भगवान श्रीकृष्ण आदर्श महापुरुषावरी आचरण करायचं ब्राह्मण इत्यादी प्रजा लोकांना समस्त मनोरथ पूर्ण केलं त्याने सर्व लोकांना कृष्णानं मनोरथ पूर्ण केलं आहे. कसे एक पाऊस येऊन परा तृप्त जाताच आम्ही इंद्राला पावसान तशीच कृष्णानं अनुग्रह करून परा लोकांना तृप्त केलं आहे. दायित्वातल्या अधर्मी लोकांचा संवार केला आहे. अनेक लोकांना अर्जुना मुखांतर संवार केला आहे. तसे कृष्ण परमात्मानं धर्मराजाला संतुलनं अनेक यज्ञ हवन धर्मकार करून घेतला आहे आणि समस्त पृथ्वीवर धर्मस्थापन केलं पण कृष्ण सो धर्मसंस्थापनार्थ आहे ते सांगेल संभव आम्ही युगे म्हणून आणि ते कृष्णाने सांगेल नाही तर प्रत्यक्ष कोण दाखवलं आहे आणि त्याची खातीर विष्णूंचा कसं म्हणत मला तुम्ही करून हांगी मस्त सांगा लाभ नाक की तर हांगायला मनुष्य अट्रॅक्शन मस्त सांगत ना म्हणून तो बरा अवतार कसं नाही की तुम्ही ऐकलं असतं बरा अवतार म्हणतो बरा अवतार मला दुःख नाही ते हांग संसार करून पुरा आराम असेल का विष्णू पूर्ण पुरा झाले टाका कडे ईश्वरानं खोमच काय त्रिशूल घेऊन कसं करता असतो म्हणून तू संसार करून तर न जागर झालं विष्णू कळलं होई आमच्या हक्का येईल कळलं आणि आम्ही संसार कडे बघतो म्हणतात तशीच ते आम्ही हंग संसार करता येईल नाही खोम का कोणी तरी कळलं तो कसं करता असा तो साधन कर म्हणून हंगायला लागली हें करून बसला तुम्ही ते आम्ही केलं सांग तर ढुकला मात्र सुद्धा यायला